नमस्कार सगळ्यांक चवथीची उनउनीत परबी। हांव म्हापसाचो शेतकरी आनी बोडगेश्वर शेतकरी संघटनेचो अध्यक्ष ह्या नात्यान सगळ्या गोंयकारांक मना पासून चवथीची उनउनीत परबी दिता। आयज चवथीचो दुसरो दीस आनी आयज आमी सगळे गोंयकार शेतान वयतात, नवें कापतात। भितरसून आमी प्रयत्न केले मेळपाचे, पूण ह्या वर्सा गणपती बेगीन येयल्ल्या कारणान आमकां नवें मेळोंक ना। पूण आयज एक म्हापसा मार्केटान जेन्ना हांव गेलो तेन्ना नवें आमचे कोण शेतकार कोणी बसता बाजारांत आनी कोण विकूंक घेवन बसता, तितूनसून हे हांवें 1, 2, 3 आनी 4 ह्यो मोळी घेतली। आनी भितरसून एक अजापाची गोश्ट म्हणजे आनी सरप्रायझींग आनी म्हाका मना पासून खूब खोशी दिसली की एक मोळी 100 रुपया। म्हणजे हांवें तिका विचारलें, कोण विकूंक बाजारांत बसलेली, इतले म्हारग कित्याक गे, ना खंयसरूच मेळना म्हणून। पूण एक खोशी भोगता की भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आमकां शेतकाऱ्यांक एका सायडीक आमकां कांय कुस्कूट कशें करतात आनी आयज हें नवें मेळपाक आमकां डिफिकल्टी जाली आयज खूब जाणांक की अशीच रेट शेतकाऱ्यांक एक जर मोळेची 100 रुपया जर मेळता आनी एका किलाचे भात जे आयज गोंयचो सरकार आमचे विकते घेतात 22 रुपया किलो, 24 रुपया किलो, हे आतां मोळे कितले आसतले, कितले ग्राम आसतले तुमी सांगूं शकता? 100 ग्राम सुद्दां नासतले, 25 ग्राम सुद्दां नासतले, खूब कमी मेळटा। इतकी रेट जर मेळटा आमच्या शेतकाऱ्यांक तर हांव सगळ्या शेतकाऱ्यांचे सगळे फुडले जे जीवन आहा सुजलाम सुफलाम जावपाचें म्हूण मागता। तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आयज गणपती राया कडेन मागता, इतले म्हारगायेचें सरकार जर जालां न्हू, गणपती राया फुडल्या वर्सा चवथ येवच्या पयलीं ह्या सरकाराक खंयसून तरी पयस करपाचें आनी सगळ्या शेतकाऱ्यांक, आमच्या शेतकाऱ्यांक तांकां सुजलाम सुफलाम करपाचें म्हणून मागता। आनी मेन गजाल म्हणजे इतली मोळी 100 रुपयांक एक आयज शेतकाऱ्यांची किंमत ही आयज गणपतीन दाखोवन दिलेली आहे सरकाराक। तर सरकाराक बुद्धी दिवपाची की शेतकाऱ्यांचो रेट जो आहा, भाताचो रेट, भाजयेचो रेट आनी कितें आहा तो रेट खूब वाडोवन दिवपाचो, जे मिनिमम सपोर्ट मॅक्झिमम सपोर्ट प्रायस जो आसा तो सकयल शेतकाऱ्यांक वचून जे तांदूळ व्हरतात कोण बाकीचे आनी जे वस्तू शेतान ज्यो पिकलेल्यो हे आमचे व्हडले एजंट येवन व्हरतात आनी बाजारांत आपूण विकतात खूब मोलान ते डायरेक्ट शेतकाऱ्यांक डायरेक्ट प्रायस मेळपाचो म्हणून आयज गणपती राया कडेन मागता। आनी BJP सरकाराक आयज आमी दाखोवन दिता शेतकरी